बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 130 आणि 7 वाक्य 2 Psalm 137 verse 2. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता, तुझ्या मोगा आणि विश्वासीपणा पासत तुझ्या नावाक हांव अर्गां दिता. कित्याक तुझे नाव आणि तुझे उतर सक्तांपणास तुवें वर्तें केलाय. सर्वेस्पराचे विश्वासीपण आणि मोग अपरिमीत जावन आसात. ताचे उतर महान आणि ताच्या नावाची महिमा गाजता. त्या वैभवान बरोवन आमची जिणी जियोवच्याक ताणें आमकां अवकाश दिला. तर त्या वर्त्या आणि महान सोम्याक अर्गां दिवच्याक आमचे मदें आमी स्वागत करुया. गावन गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको 20 पान संको 30 मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. सोवे असलो देवपण तुझे लिपोन मनशा कुडगेवन आयलो. पातक मातयेक सांडू मोनी जावन जियेलो. उंड्या रुपी सांगा तुझो भक्त्याक सदां दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जीवी जरो आयशिसांचे धुले. उंडो वाईन मास रगत कर तुझे कुडीन बदललो. मोजा उगडा सकरात म्हणून सोम्या तुवें श्रीसांक आदेश दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. महिमा तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या.
स्तुती मान आणि महिमा तुका फावो दवरतो देव हरी एक रीतीन आमच्या जिविताचेर आशीर्वाद आमचेर कंतुस्को दवरून आमकां संरक्षण दिताय पंथावनामध्ये धैर्यादीक जावन आमचो वाट सांबाळूंक आदार दिताय हालेलुया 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 सताचो तुमो आमचेर पाठोवन आमचें बरेपण आशिल्ल्या मोगाळा जेजू तुका जावं वर्गा आनी होगळाप जिणी आमची फळादायक कुरपेवंत आनी भावार्थाची करच्याक त्या प्रेरकत्म्या मारिफात आमची राखण तूं करताय त्या आत्म्यान आमकां दिवची जागवणी स्वीकार करन आमी वायटाक सांपडनाशें शाबीत रावोंक तुवें आमकां अवकाश करून दिल्याय सदांच तुज्या मोगान उत्तेजीत जाल्ली ही आमची जिणी माया मोगाची आनी कुरपेची करूंक तूं आमकां जायतो सांगात दिताय ह्या संवसारांत तुज्या आपोस्तलां मदलें निर्गमन तांकां परत घुस्पोडोंक कारण जातलें भियान ते बरतेले आनी आपणा मदेंच वाद विवाद करून वेळ विबाडिना जावच्याक त्या आत्म्याचो सांगात तुवें तांकां पाठयलोय विशेष आसक्त तांच्या बरेपणाचेर तांच्या भावार्थाचेर तुवें दाखयले केवल तुजो पाटलाव करूंक मात्र न्हय बगार संपूर्ण रितीन संपूर्ण समर्पणान तांचो तूं मोग करताय तांचेर दया दाखयताय आनी तांचेर कंतुस्को दवरताय म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें आनी खंयच्याच रितीन कश्टांक वळख जावन अडचण देदेस्पर जायना जावच्याक जिणी कंगाल करून घेना जावच्याक भरपूर मापान तुजो सांगात त्या आत्म्याच्या बळान तुवें पाठयलोय आपोस्तलांच्या जिवितांत तुजें थंय आशिल्लें तें शारिरीक सांगतपण मेकळें जावंक आसा आनी अंतस्करणाच्या त्या स्पिरितान तांणी तुका पळोवन मानून घेवंक आसा म्हणलें तुवें तांकां स्पश्ट केलें सुमया जाल्यार तें मेकळेपण तांकां स्विकार करूंक जायना तसलें कूड उगडीत जायना जावच्याक मजतदार येतलो आनी तुमकां बळवंत धैर्यवंत आनी उर्बेवंत करतलो म्हणली भासवणी तुवें केली सुमया धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांत अध्याय 16 वाक्य 22 तावन 30 आनी 4 आयचें पयलें वाचप फिलिपी शहराच्या लोकान पावलो आनी सिलासाचेर गुन्यांव मांडचें आमी पळयता सुमया गुन्यांव मांडून तांची आंग वस्तुरां तांणी पिंजलीं रोतांनी मारलें बंदेंत घालें सत्रायेन तांचो पारत करूंक लायलें जैलाच्या अधिकारींनी तांच्या पांयांक खडो घाले पण थंयसर सुमया विशेष अजाप घडलें बंदेसाळेची बुन्याद हाल्ली पांयांक बांदिल्ल्यो सांकळी तुटून पडल्यो दारवटे सगळे उक्ते जाले अधिकारी हे पळोवन हे व्यक्ती पळल्यात पळण दावल्यात आनी आपणाक वांचना म्हूण जीवघात करच्या मनशाक बचावी आपणाय जय म्हणलें चिंता पाठयतना पावलान ताका सांगलें सुमया जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें ओय सुमया तुजे नांवी पावलान त्या अधिकारीच्या जिवितांत
बाचावी दिली. तो बोवार्थ तीर करच्यांत ती बाचावी संपूर्ण मापान लाभता म्हणलें ताका ताणें स्पश्ट केलें. त्या अधिकाऱ्यान आनी ताच्या कुटुंबाच्या हर एक सांद्यान पवित्र स्नान घेतलें. पावलाक आनी सिलासाक आपल्या घरा वेलें जेवण वाडन तांकां हर एक रितीन गरजसो आदार दिलो. वयसुम्या विशेष सांगात धर्मदूतांच्या जिवितांत तुवें पाठयलेलो हर एक कश्ट दगदणी भोगच्याक हर एक रितीन तांची जिणी भावार्थांत उत्तेजीत करच्याक तुजो सांगात तुवें पाठयलोय. अशें तुवें बासयल्लो मजतदार तुमकां बळवंत करतलो म्हणली बासवणी तुवें खरी केली, नीज केली आनी तें उतर मानून घेवन तांची जिणी भावार्थान चमकोवंक अवकाश करून दिलोय. वर त्या रितीन सुमया तांच्या जिवितांत बंदेंत खोड्यांनी बांदलेले आसल्यार तुवें तांकां सुटका दिली, सांबाळ्ळी. तुजें नांव परगटूंक आपलो जीव रिस्केर घालो देखून तुवें तांकां सांडूंक नाय. तांचे बराबर अधिकाऱ्याकी तुवें बरें केलें. भावार्थाक वेंगूंक ताका कारण जालें. अशें ताची जिणी संपूर्ण रितीन तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन बदलली. आनी ह्या वक्ता ह्यो संगती नियाळतना सुमया कीर्तनकाराची ती उतरां हांव नियाळता. कीर्तन 130:8 वाक्य 7 Psalm 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजेर रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मनाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. वयसुम्या सगळ्या विघ्नांनी कश्टाकांतांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तुजो विस्तारलेलो हात म्हजे बोवारी आसा. म्हाका तो धैर्य दिता, म्हाका तो राखता, सांबाळता, आदार दिता, भावार्थांत मुखार चमकोवंक प्रेरण दिता. आज पावलाक आनी सिलासाक दिल्लें संरक्षण हांव नियाळतना म्हज्या आई भावार्थी जिवितांत तूं दिताय तें संरक्षण सदांच संतोषान संभ्रमूंक म्हाका तूं करपा दी. विघ्नांनी वेडो घाल्ल्या वेळार म्हजेर मोसोर करतल्या लोकांचे विरोधपण हांवें अनुभव करतना हांव देदेस्पर जाता सुमया. आपोस्तलां बरी म्हज्या जिवितांत शांत रावून सोंसणीकायेन म्हजो भावार्थ सांबाळूंक आनी जियोंक म्हाका करपा दी. भावार्थांत ती रावतना तुज्या मोगाचे विंगेंत हांव शाबीत आसतलो. कसलेच कश्ट दगदवणी म्हाका नाच जावंक सोडची ना म्हणली खात्री आज तूं म्हाका दिता आसतना विशेष रितीन ह्या भावार्थाक आद्यता दिवन म्हजी जिणी तुका समर्पण दिवंक म्हाका तूं शिकय. सभार पावटी म्हज्या जिणये पळयणार उपजाल्ली पंतावना म्हज्या मती काळजा नानांती चिंतना आटोवंक कारण जाल्यान सुमया. कित्याक म्हज्याच जिवितांत आसले सर्व तोंदरे कश्ट म्हूण चिंतून सभार पावटी हांव तुजेर शीन उसारोंक पावलां सुमया. सभार पावटी म्हाकाच कित्याक अशें घडटा दुसरे कितले संतोशान आसात पळय म्हणलें बोगणा हांवें उचारल्यांत सुमया. सभार पावटी पावलो आनी सिलासा बरी म्हज्या जिवितांत कश्टा फाटल्यान तुवें दिल्लो आदार नियाळूंक हांव चुकलां सुमया. पावलोन आनी सिलासान तो आदार तें बोड वर्त्या मापान संभ्रमलें.
आणि त्या संभ्रमणेन त्या अधिकाऱ्याक तुजेर भावार्थ दवरूंक उलो दिलो. आज म्हज्या जिवितांत तो तुजो सांगात तूं पाठयत आसतना खंयच्या रितीन हांव तुजेर भावार्थ दवरता म्हणलें नियाळोंक म्हाका उलो दी. पावलो आनी सिलासा बरी हांवें दृढ रावून शारिरीक रितीन न्हय तरी म्हज्या आत्म्यांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या अंतस्करणांत, म्हज्या सगळ्या कुडींत तुजें आत्मीक हाजीरपण म्हाका बोळ दिता, सकत दिता म्हणलें पाती येवन ही म्हजी जिणी जियोंक म्हाका करपा दी. भरपूर मापान तुजेर पाती येवन म्हज्या जिणेच्या कश्टांच्या घडींतांनी तुजेर म्हजो भावार्थ तीर दवरूंक म्हाका करपा दी. सुमिया म्हाका तूं प्रेरीत कर आनी म्हजी जिणी बेसांवाची कर. तरी एक रितीन तुज्या सांगातपणान, तुज्या आदारान म्हजी जिणी बळवंत जाल्लें हांवें अनुभव केला. जेन्ना म्हज्या जिवितांत आत्मीक संगतींनी वांटेली जावन भरपूर मापान थंयसर हांवें तुजो मोग अनुभव केल्ल्या वेळार आनी तो मोग म्हज्या जिविताच्या चालींत हांवें कार्यगत केल्ल्या वेळार म्हाका तें धैर्य लाभलां, म्हाका ती सोंसणीकाय लाभल्या. म्हज्या जिवितांत तें बरेंपण जालां. तें बरेंपण पावलो आनी सिलासान आपल्या जिवितांत अनुभव केलें. त्या खातीर ते कंगाल जावंक नात, भियोंक नात. आपल्या हाता पांयाक खोडो घाल्यारी ते कांयच करूंक सकचे नात म्हणलें चिंताप आनी दृढ निर्धार तांच्या मती काळजांत आसुल्लो. आनी त्या खातीर खंयच्याच रितीन भियेनासतना धैर्यान ते बंदेंत दारां उक्ती जाल्यारी, सांकळी तुटोवन पडल्यारी, हर एक रितीन बंदेसाळ हाल्ल्यारी ते पळोवन धांवोंक नात. बगार थंयतावन तूं बचावी दितलोय आनी हर एक रितीन दुसऱ्या लोकांक त्या भावार्थाक वेंगूंक कारण जातलोय म्हणलें ते पातयेवंक पावले. मोगळा सुमिया, आज म्हज्या जिवितांत तुजो मोग अनुभव करून तुजेर पाती येवन सगळ्या म्हज्या जिविताच्या पंत आव्हानांनी, पिडे शिडेच्या वातावरणांत, कश्टांक अडचणीक वळख जावन म्हजी जिणी जियेत आसतना, संवसारी वंदवण्याक बली जाता आसतना तुजेर विश्वास दवरन तूं म्हाका संरक्षण दितलोय, तूं म्हाका हर एक रितीन त्या भावार्थांत वेंगतलोय म्हणलें पाती येवन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करतां. सोमिया, सर्व रितीनी म्हज्या जेजू, म्हज्या जिणयेंत बेगीनच तूं ये. म्हज्या कश्टा संकश्टाच्या घडींतांनी म्हाका तूं आदार जा. म्हजी जिणी बळवंत कर, म्हजी जिणी प्रेरीत कर. भावार्थांत आनी एकल्याक प्रेरण जावंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या पातकाचें मेळेपण सांडूंक म्हाका तूं आदार दी. पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर मापान हांवें अनुभव करन ती जिवितांत जियोवच्याक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावी आमी गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोई 36 पेज 128. म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेंत म्हज्या बेगीनच तूं ये. मुझा जेजू, मोगाळ जेजू, जिणयेन मुझा बेगीनच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळ
मोगान तुझ्या पोटलून तुंद मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिनियेन मोजा बेगीन तुये म्हाका तुझ्या गोपांतली पळय मोगान तुझ्या पोटलून तुंद कष्टां दुखा पिळे शिळे वायटाक संपलो वळवळता तुझे विने रीते जिने तुस मुझे दाय सरगिंदेने मुझा जेजू मोगाळ जेजू जिनियेन मुझा बेगीन तुये म्हाका तुझ्या गोपांतली पळय मोगान तुझ्या पोटलून तुंद जिनियेत आसा कंग बेजारा ना समाधान तुझे शिवा दुखा मुझी पुसून तुका मुझे संगी सदांच तुरा मुझा जेजू मोगाळ जेजू जिनियेन मुझा बेगीन तुये म्हाका तुझ्या गोपांतली पळय मोगान तुझ्या पोटलून तुंद मोगान तुझ्या पोटलून तुंद आमच्यो गरजो आनी त्यो सवाय ह्या वखदां साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता विल्मा गोम्स 80th बर्थडे आल्बन बरेटो. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता ट्रीजा मालिनी सल्डाना इल्यार पदाव. मास्टर एरन जोशुआ सिक्वेरा. सेकंड बर्थडे अमेलिया डिसोजा गुरपोर कैकांबा. 23rd बर्थडे डेल डैनियल कॅनडा. 79th बर्थडे मॉली तेरेसा रेगो. तशेंच खाजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर गांदितात. 24th वेडिंग एनिवर्सरी अनिल एंड प्रमिला लुईस केम्माण. गेल आनी रोहन डिसुजा जर्मनी. जिवितांत लभले हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांदिता. विजा रिन्युवलाचें कार्य विजा रिन्युवलाचे प्रोसेस बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर मारियो डिसोजा इस्रायल. सर्व आशिर्वादां पासत मारिया डिसोजा आपल्या 80 वर्सांच्या
जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांधीत आल्बन बरेटो सांत आंतोनीच्या मानाक सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासो देवाकर गांधीत आर्नोल्ड पावल हरी एक रितीन आपल्या जिवितांत ट्युमर फ्री जिवीत लाभयलेल्या खातीर वेलंकणी मायेच्या मानाक देवाकर गांधीत आर्नोल्ड पावल जिवितांतल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांधीता मोंती ना पिंटो किन्नी गोळी नित्याधार मायेच्या मानाक देवाकर गांधीता लॉरेन्स पिंटो काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी एक जोडे देवाकर गांधीता तशेंच युरोपाचे पिलग्रिमेज बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर देवाकर गांधीता एल्विरा लोबो जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज उसारता बऱ्या भलायके पासत आनी संरक्षण लाभचे पासत मारियो डिसोजा इस्रायल एमिलिया डिसोजाची पिडा गुण जावचे खातीर देवाचो आदार मागता कॅथरीन अल्मेडा बऱ्या भलायके पासत आनी शिकपा पासत डिओना आळवा तशेंच बऱ्या भलायके पासत लायला डिसोजा बेळमण हर एक तक्रार सारखे जावच्याक जेरोम गोन्साल्वीस तशेंच जिवितांत लाभलेल्या गरजाच्या हेर सबार गरजां पासत आमच्याय जिवितांत गरजाच्या सर्व आशिर्वादां पासत देवातावन ताचो आदार मागया जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सासणीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी सासणाचो विशय मागता soul of Benjamin Matthias Mudrangadi, soul of John Anthony D'Souza on his first death anniversary Kemman, soul of Monty D'Souza, all departed souls by Vincent and family, for the soul of Clifford Lasradov, soul of John Baptist and Francis Meneges Nidodi, soul of Sobin D'Souza's soul of all departed souls of members of Sobin D'Souza's family, soul of Felix Martin D'Souza, souls in purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणी ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार साक्रामेंतांतल्या जेजूतावन आमी ह्या वक्ता मागून घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Good morning, everybody. Good morning. How Ruby D'Souza from Thane, Our Lady of Fatima Church, Majivada. Hinga yoche pehle, I was having lot of pain in my back. Leg, knee pain is there because of, 1 year back, how Shidi Velen padle. You all can understand from the staircase. So now, before coming here, I was thinking how I'll do my 4 days retreat. I applied, I did Ayurvedic medicine, and then I am a government servant, so I did government medicine also. Both I did, but no change. When I came here, not one day I applied massage oil or I taken tablet. Without tablet, Father announced during praise and worship, Father Abraham. I told in confession also, Father Abraham announced during the praise and worship, many people are healed from back pain. And that moment I just tried, there was no back pain, only Praise the Lord. Hallelujah. Alo palo alep gun karnatle devan आपल्या उतरानी गुण केला. Praise the Lord. Hallelujah. You are healed by the word of God. Slight knee pain, that is also, that will go. I have faith in my Lord. And Father prayed, thank you. The Lord heals you. He is the healer. Jehovah Jireh is the Jehovah Rapha. Jehovah Rafika. Praise the Lord. From 3 days I can kneel down nicely without any problem. आणि केलं ताळो कान जोरान बोमान. Hallelujah. Hallelujah. महिमा जेजू. महिमा जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. वंदन तुका जेजू. आतेदन मागता म्हज्या नवऱ्या खातीर. म्हजे चेडून दुसरे दिसा बाळान जावंक आसले. आदले दिसा तो बाथरुमान पडलो. 3 घंटे ताका जावया म्हज्या भायर हाडूंक कश्ट जाले. तो बाळान जावन घरा हाडल्या मागीर ताची स्कॅनिंग काडटना तकलेंत रगत यें जाला म्हळें.
देवानं इतले राखून हाडल्याक आतां रिट्रीट आयला ताणें सांगते मलके रिट्रीट बूक कर म्हणून. आनी तुजो घोव बरो नातलो काल आयलो माकड्यांक तें सांग. होय आयला तो होय खंय आसा पळय मुखार ये तो ताका चलोवंक जायनातलें येता आसतना आतां पळय कितलो बरो आयला ये मुखार ये. आमकां पाद्रेपा बारी मोग आसा तो येदाळा बी येता. प्रेज द लॉर्ड. पतीदान मागता म्हाका वाचूंक येनातले वांजेलाचे. होय ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकून पवित्रात मॅड मागतले म्हाका वाचूंक शिकय म्हणून. आतां इल्लें वाचूंक शिकल्या पळय. वाचता आनी बरोवन काण येता. कोंकणी बरोवंक येना इंग्लिशाचे हांव पळय. बायबलाचे बरोवंक येनातलें वाचूंक येनातलें वाचूंक बरोवंक पवित्रात्म्यान तेणें दिलां. ये बाबा तूंय मुखार ये. ताका चलोवंक जायनातलें येना रुमांतूच रावता म्हणलें ताणें. न्हू काल तावन तो येवंक सुरू केला ताणें. पळय सवकास सवकास देवान ताका कृपा दिल्या बरें केलां आनी संपूर्ण बरो जाताय. तूं साक्ष दी देवाक साक्ष दी. लग्गी मायकार उलय. अर्गां तुका जेजू सोम्या. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळप तुका. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, you are alone the most holy and living God. Praise the Lord. Jesus. Jesus. तुम्ही कोणी पातयतात की हांव कॅन्सर पेशंट म्हणून. ना न्ही 16 वर्सां पयलें म्हाका कॅन्सर आयलें ब्रेस्ट कॅन्सर आनी म्हाका ऑपरेशन जावन हांव बरी जालें. परतून 2020 परतून आयलां. 16 वर्सां उपरांत परतून आयलां आनी तें देवाच्या महिमा दिवच्या खातीर म्हाका आयलां. Praise the Lord. हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार ताळये बेटन देवाक अर्ग आनी होगलाप दिया. वर्तो तुजो बावाड वर्ती तुजे बातेनी. हांव ताच्या उपरांत हांव न्हू आनी की चड आनी चड सदां मिसागेचें देवाच्या तूं म्हळ्यार कंतारान तांतून हर एक कंत हांव एक्टीव जावंक सुरू जालें. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हळें आळे तुका हांवें म्हजी महिमा परगटोवंक तुका जिवन दवरलां. तुवें दुसरें काम करचें आनी हाका चड म्हत्व दी म्हळां. देखून हांव सांगता तुमकां तुमी कोणेंच भिवची गरज ना. खंयच्या पिडेकी तो जिवन देव तुमच्या भितर आसतना तुमकां कितें बे काल्याची बेना. आनी आतां म्हजी ट्रिटमेंट चलता आनी तें कॅन्सर पिडा आतां खंय आयल्या म्हळ्यार म्हज्या पाटीच्या कण्यांत आनी म्हज्या पोपसांत आसा. हांव सदां न्ही म्हज्यो गुळयो काण घेता. ओरल म्हजे काले म्हणटात ताका खिमो ओरल खिमो हांव काण घेवन आसा आनी इंजेक्शनां काण घेता आनी तितली दूख आसा त्या इंजेक्शनाक आनी म्हळ्यार म्हयन्याक तितीन येद्यो येद्यो सुवयो आनी तोपतात पुरो करतात. पूण हांव बेंगलोर तावन आयल्या आनी हांव आहा पळय ती दूख म्हाका सुसोंक हांवें देवा जेजू कडेन म्हणचें त्या 3 किळ्यान तूं काडलो इतले कश्ट काडले तातूंत म्हजें खंयचे लेखाक देवा जेजू खंयचे लेखाक तुज्या कश्टांत हांवूय मेळून येदी ल्हान एक दूख सोसूंक जायना गे म्हाका म्हणलें हांव तुमकां सांगता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजू. आनी म्हजें पेट स्कॅन आसा हे आतां परवां त्या 6 म्हयन्या पेट स्कॅन काडटात आनी तातूंत हांव पाद्राबा सांगला नेक्स्ट हांव येवन परतून हांगा येवन म्हजें हें दिता साक्ष दिता. पाद्राबा आमी केदाळ्या मिसा हांव खंयच्या दिसा मिसा वचूंक जायना त्या दिसा हांवें काडचें ते मुलके फादर आब्रामाचें मीस कित्याक म्हळ्यार तें आयकलें तितलें समाधान म्हाका दुसरें जायना. पाद्राबाचें मीस तशें तुमकां नवऱ्याक आनी आयला नवऱ्याचें नांव सांग. ताचें नांव ग्रेगरी लुबीस. ग्रेगरी मुखार ये पळय. म्हाका आयला दुयेक या पळय. दुयेचें नांव कितें? दुयेचें नांव ग्रीष्मा मरिना म्हणून. ये तुका हे पळोवंक आमकां भारी संतोश. पुताचें नांव कितें? पुताचें नांव मालकम संदेश. मालकम संदेश. पळय सगळीं एक कुटुंब जावन आयलां. ताळये बेटन देवाक अर्ग आनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें चिंतून हांव पळयणार सडन म्हाका पाशांवाचो जेजूचो हें म्हणलें तर म्हाका कित्याक भारी पाशांव म्हळ्यार म्हाका मस्त मोग दूख जेजूचे दुखीन म्हाका मेळ्ळें म्हणून भारी आसा. देखून हें म्हाका 3 दिसां पयलेंच म्हाका कळ्ळें तें पाशांवाचें रिट्रीट आसा हांगा म्हणून. हांव हांगा फस्ट टायम येवचें हांवें. हांव लोगोस येता बेंगलोर पूण म्हाका कित्याक गुतना देवान पुरो म्हाका फावो करून इतली बरी भलायकी दिली. 3 दिसा एक चूड दूख ना फाटीन दूख अशी कालें ना म्हाका. तुमी स्वामी म्हजें बळ स्वामी म्हजी सकत स्वामी म्हजी कृपा आमचो नीज देव आमच्या स्वामी म्हजी बरी भलायकी काल्याची खंयच्या पिडेची गरजच ना तुका सांगता. प्रेज द लॉर्ड. कसल्याच वक्ताची गरज ना. देव आमच्या सांगात आसा. इशी न्ही बाय दुयेक उलोवंक अवकाश. थंय तूं बेरो. Praise the Lord. Praise the Lord. I'm very grateful that we've all come here for the retreat this time. So it's very rare that all 4 of us, especially my father and my brother, so it's a miracle that we are here for the retreat, and I think it's very beautiful. It's given me a lot of clarity, and I've seen the miracles of the Lord through my mother's treatment. Yes.
and through her life. So Yeah. I think that's the greatest example for me. God has given you inner healing. God has wiped your tears. God has consoled you. Tell that also. Yes, he has healed me a lot, and yeah, You he's have gone given through me- lots of tears. Yes, you have. Yes, I have healed. So thank you so much. Yeah. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಎ 37 ಎ 37. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हरसिता आमचेर तुवें वोतुल्ल्या सर्देन्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजा पापय मोगाळ तूं आमचो जावो राखताय आमकां सदां नीत मोगाळ सुखा दुखां दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बळवंत सांबाळणार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता जेजू परत मजतदारा विशीं उचारून आमच्या जिवितांत तो मजतदार बळवंत हातेर जावन आमची जिणी भावार्थान जियोवच्याक आदार जातलो म्हणलें सतायच्या वांजेलांत उगडापें करता. त्या खातीर हांव वचनासतना तुमकां त्या प्रेरक आत्म्याक धाडूंक जावचें ना म्हणलें उतर शिसा मुखार जेजू आज उसारता आनी तो मजतदार येतच तुमकां तो बळवंत करतलो म्हणली भासावणी तो दिता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन सोमयान आमच्या काळजांत ओतलेलो तो आत्मो सदांच आमची जिणी बळवंत करता भावार्थान तीर जावंक जागवणी दिता. तर हर एका आमच्या जागवणेंत बरें करिनातल्या खातीर जिणयेंत वायट संगतींनी मेतेर जावन सोमया तावन पयस सरल्या खातीर देवा कडचे मोक्षांनी ह्या वखदां मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां सामी आयती करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा तुझ्या आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तरणाटपण नव्यान आमकां फावो केलें. ह्या तुझ्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची कुशालकाय दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गींचो उतरावर तो संतोष आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण बरवसो धरून त्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा कत्रेगून रावंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुझे पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनार. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वसप. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतलो लोक सांगाता मेळोन पावल आनी सिलासाचेर गुण्या मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आंगवस्तुरां पिंजून काडयली आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायले. तांकां सबार मार मारतस तांणी ताका बंदेंत घाले आनी 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. तसली हुकूम मेळटाच ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपले आनी तांच्या पांयांक खोडे घाले. सुमार मध्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदीवान कान दिवन तांकां आयकताले. तेन्ना एका दिसांनी एक कठीण भंय कांपणी जाली आनी बंदेशाळेचे बुन्याद हाल्ली. तक्षणच दारवटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदीवानाच्यो सांकळी तुटोवन पडल्यो. बंदेशाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदेशाळेचे दारवटे उक्ते आसलेले पळोवन बंदीवान सक्कड सुकोवन धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तलवार भायर काडून तो आपलो जीवघात करच्यार आसलो. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळ्यान भोव मारून म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट करून घेनाका, आमी सक्कड हांगास आसाव. बंदेशाळेच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवन धरतरोवन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडून तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो, बचाव जायची जाल्यार हांवें कितें करीचें? ताणें म्हळें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घरांनी बचाव जातलें. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या समेस्तांक तांणी देवाचें उतार परगट केलें. त्या रातीच्या वेळारच अधिकाऱ्यान तांकां व्हरून तांच्या माराचे गाय धुले आनी ताणें आनी ताच्या सगळ्या घराण्यांन पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या भावार्था खातीर तो आनी ताचे कुटुंब संतोशान भरलें. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करतां. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तूं बरो आनी विश्वासी. सकडां प्रास व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतार. देखून तुज्या नांवाची होगळीक घाता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका खाण दिलें. म्हजें काळीज घट कर, म्हाका धैर्यान भरलोय. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळटा. तुज्या हाताची कृत्यां तूं विसर नाका. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. सताचो तो आत्मो हांव तुमकां धाडटलो म्हणटा सोमी, तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआंव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला, ताचे सरशी हांव वेतां तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना. ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यांत. पूण सतत हांव तुमकां सांगतां, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलों. तो येतच पातका विशांत, निती विशांत आनी निती फैसला विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो.
पातका विशांत कित्याक म्हाका ताणी सतमानलो ना, निती विशांत कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. निती फैसला विशयांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडलां, हें सर्व तो रुजू करतलो. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेश रितीन आमच्या जिवितांत भावार्थांत थीर जावंक आपोवणें दितात. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमची जिणी सदांच बळवंत जातली. जेजूच्या जिविताचें प्रेरण तो पवित्र आत्मो सदांच आमकां पाठयतलो आनी सर्व रितीन आमची जिणी बळादीक कर्ण धैर्यवंत जावन आमी भावार्थाक साक्ष जावंक कारण जातलो म्हणलें स्पश्ट करता. तेंचं जिवीत पावल आनी सिलासाच्या त्या जिणये पयणार घडिल्लें आज आमी आयकलें. फिलिपी शहरांत लोकूच तांकां गुन्यांवकार म्हूण लेखून हर एक रितीची दगदवणी दिता, बंदेंत घालतात, खोडो घालून तांकां बांदून दवरतात. पूण भावार्थाक साक्ष दिवन मुखार समकलेल्या हर एका धर्मदूताक तांच्या जिवितांत जेजूचें संरक्षण, सुटका आनी बरेपण लाभचें आमी पळयता. तेंच बरेपण, तीच सुटका पावलो आनी सिलासाक लाभली. आपणाक सुटका लाभली म्हूण चिंतून केवल तोच संतोश अनुभव करच्या बदलाक थंयसर अवकाश आसलो. जैलाच्या अधिकाऱ्याक भावार्थाक वेंगच्याक तो ते गडचितात आनी हर एक रितीन ताकाय तें बरेपण, ती बाचावी लाभच्याक कारण जातात. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां सुमयान हर एक रितीन तें संरक्षण दिलां. आमकां आमच्या जिवितांत जायतें बरेपण सुमयान केलां. तेंच बरेपण आनी एकल्याक अनुभव करच्याक म्हज्या जिविताचें प्रेरण हांव ताका दिवंक शकता गी. जैलाचो अधिकारी आपल्या जिवितांत पावलो आनी सिलासाच्या जिविता मुखांतर ती बाचावी म्हाकाय लाभतेली, ती सुटका म्हज्याय जिवितांत अनुभव करूंक अवकाश लाभतलो म्हणलें चिंता पाठोवंक शकलो आनी सर्व रितीनी ती जिणी सोमयाक ताणें समर्पिली. तशेंच आमी आमच्या जिवितांत सदांच सोमयाक आमचें समर्पण करन ताच्या आदारान, ताच्या बळान आनी सक्तीन जिणी जियोंक प्रयत्न करया. आमेन. गीत नंबर C17, C17. स्वीकार करिये बापा कानिक आमची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची. उंड्या वायना सवें तुकाच भेटोवची, क्रिस्ता कुडीन बदल कानिक आमची. स्वीकार कर तू ये बापा कानिक आमची ये दुनिया. स्वीकार कर तू ये बापा कानिक आमची ये दुनिया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्क्या पयशेच्या दाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, हे पास्क परबेचे संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष भरीत आसो. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या सक्त सैमा नव्या जिविताचें बळ वाडत वचो आनी हे भाशेन ससनाच्या संतोशाक आमी पावूं.
हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्परांतूय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखण निवर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. सासणाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याचकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेट्स आनी एसवेडी मार्तिरां संगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव.
तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान हातवेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय विचार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं एकामेकां शांती दियात देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D41 D41 तुका सेमच्या काळीजे यात्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मुझ्या काळजान धनिया तादोस तूं कर येण्यान तुझ्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या प्रार्थुया सर्वेस्वर आमच्या बापा आमची सोडवण संभ्रमोन आमी तुका गोवान सोडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां 300 देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कुडा निरगत दिल्याय ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासनाच्या जिविताच्या संतोषाक आमकां शाबीत पावय हे आमचे मागणे आयकोन घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर F6 सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता शिकय म्हाका क्रिस्ता पासत वावरू शुभार्ता तुजी हांवें प्रसारू सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता मोगाळ पोता सोवे वार मोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.